ए फुडें पळय पयलीं पळय दवी घेतोय ना तो सगळ्यांक येता म्हणल्यार गोंयचे जनतेचे वतीन आमी गोंयचे हायकोर्ट जो आसा तांचे आभार व्यक्त करता। कित्याक आमी पळयता की हायकोर्टान खूब फावटी जेन्ना जेन्ना एक संकट गोंयचेर आयला, ते मागीर कोविडाचें संकट जावं ना जाल्यार ते स्मार्ट सिटीचें संकट जावं, हायकोर्टान भितर स्टेप इन केला आनी गोंयचे जनतेचे हित राखपाचो प्रयत्न केला आनी राखला। तशेंच म्हाका दिसता हायकोर्टान एक हिस्टॉरीक ऑर्डर पास केली 2 मे। त्या ऑर्डरीन हायकोर्टान कलंगूट कांदोलीम आरपोरा नागवा वार्डाचो जो ओडीपी आसलो तो होल्डार घालो फॉर ब्लेटंट वायलेशन्स। तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की एक आमदार मायकल लोबो म्हणून जो एक डिफेक्टर आमदार आसा, तो पयलो काँग्रेसीन आयलो, काँग्रेसीच्या टिकेटीचेर निवडून आयलो, तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन जालो आनी मागीर तो आपल्या स्वार्थाच्या खातीर तो परतो बीजेपीन गेलो। पण ताच्या फाटल्यान स्टोरी आसली, ती स्टोरी खुबशे फावटी म्हाका दिसता मायकल लोबो बीजेपीन वचचे पयलीं विश्वजीत राणे ते स्टोरीचे मातशे किस्से लोकांक सांगतालो, केन्ना केन्ना प्रेसाच्या मार्फत, केन्ना केन्ना मिटिंगीच्या मार्फत, केन्ना केन्ना ताका नोटीसी इश्यू करून मार्फत, केन्ना केन्ना एक्सपर्ट कमिटी गठीत करून, आनी असेंब्लीन ताणें सगळ्यान व्हडली स्टोरी सांगली, द ओडीपी स्टोरी। बीजेपी खूब प्रोपोगंडा करता, वेगवेगळ्यो स्टोरी म्हणून पिक्चरां हाडटा, पण म्हाका दिसता तो ओडीपी स्टोरी ही गोंयची सगळ्यान व्हडली स्टोरी जावन आसा। कित्याक ही सुमार 500 कोटीची स्टोरी आसा, ओडीपी स्टोरी म्हणटा पळय ती। जेन्ना आतां हायकोर्टान 2 तारखेक ऑर्डर पास केली, हे ऑर्डरीन क्लियरली मेन्शन केला की मायकल लोबो आनी ताची इमिजिएट फॅमिली मेंबर्स आर द मॅक्सिमम बेनिफिशियरी। दे आर बेनिफिशियरी ऑफ कन्वर्शन ऑफ सेवरल लँड। हे हायकोर्टाचे ऑर्डरीन क्लियरली आसा। पण हे कशें आयला? दीस ऑर्डर इज बेस्ड, जी ऑर्डर जाली हाच्या फाटल्यान जो हिस्ट्री आसा। टाउन एंड कंट्री प्लॅनिंगान एक एक्सपर्ट कमिटी गठीत केली, टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे, आनी ते एक्सपर्ट कमिटीन मायकल लोबो जो कलंगूटचो एमएलए आहा ताका इंडिक्ट केलो। दिस वॉज फॉर प्रिपरेशन ऑफ ओडीपी 2025-2030। आनी अशें आसतना मायकल लोबोचेर जेन्ना दबाव बिल्ड जालो, तो दबाव एक तर पयशांचे इन्वॉल्वमेंट आसलो, शेकड्यांनी कोटी रुपया ताणें ऑलरेडी व्यवहार जाल्लो हे एंटायर ओडीपीन, आनी दुसरें म्हणल्यार सरकारानूय ताचेर एक्शन घेता म्हणून क्लियरली सांगलेलें। विश्वजीत राणे तर ताका भितर उडयतलो म्हणटालो, ताचे सगळे अटॅच करतलो आनी खूब कितें उलयतालो। म्हाका दिसता 8 एप्रील 2024 जे एफिडेविट फायल जाले अलॉंग विथ द एनेक्शर्स हायकोर्टान, तातूंत क्लियरली मायकल लोबो इंडिकेट केला की तो इज द बेनिफिशियरी ऑफ सेवरल झोन चेंजीस आनी लँड कन्वर्शन। पॅरा 60 आनी पॅरा 43 जो आसा हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचो, तो क्लियरली रिजन्स दिता की मायकल लोबो कित्याक डिफेक्ट जालो तो। लोकांक कारण जाय आसलें मायकल लोबो कित्याक डिफेक्ट जालो म्हणून, जाल्यार हायकोर्टाची जी 2 तारखेक ऑर्डर जाल्या तातूंत पॅरा 43 आनी पॅरा 60 चेर एक वाक्य आसा, वाचून दाखयता तुमकां। Just because of some changed equations, expert review committee report cannot now be pushed under the carpet or downplayed to reintroduce same ODP. हे हांव म्हणना, हे हायकोर्टाची जी ऑर्डर जाल्या 2 तारखेक तातूंत पॅरा 1 ऑफ द पॅरा हे क्लियरली मेन्शन केला। हाजो अर्थ कितें जाता? जस्ट बिकॉज ऑफ सम चेंज्ड इक्वेशन। ही कसली चेंज इक्वेशन? ही इक्वेशन चेंज म्हणल्यार मायकल लोबो जेन्ना काँग्रेसीचो आमदार आसलो, लीडर ऑफ ऑपोजिशन आसलो, तेन्ना विश्वजीत राणे ताका धमक्यो दितालो, बीजेपीचे सरकार ताका धमक्यो दिताले। मागीर
रिव्ह्यू कमिटी गठीत एक्सपर्ट कमिटी गठीत केली, तांच्यांनी फुल इन्व्हेस्टिगेशन केलें आणि तातूंत मायकल लोबोक इंडीक केलो. जेन्ना मायकल लोबोक इंडीक जालो आनी मायकल लोबोक कळ्ळें हें प्रकरण हाता भायर वता म्हणून, मायकल लोबो कडेन आनी कांय उपाय नासलो. मायकल लोबो बीजेपीन गेलो. मायकल लोबो बीजेपीन वतकूच सगळें आसा तशें पयलीं भशेन सुरळीत जालें, नॉर्मल जालें. आनी हो एक्सपर्ट कमिटीचो रिपोर्ट जो आसा तो म्हाका दिसता विश्वजीत राणेन सालिगांव गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा पळय तातूंत खंय तरी तो घालो. पण कितें आसा, सत्य म्हणटा तें कितलेंय जरी लिपोवपाचो प्रयत्न केलो तो खंयच केन्नाच लिपून उरना. हो आसा जो एक्सपर्ट कमिटीन रिपोर्ट टेबल केल्लो, हो असेंब्लीन हावसान रिपोर्ट टेबल केल्लो. हो रिपोर्ट जरी खंय तरी आज बीजेपीच्या सरकारान, टीसीपी मिनिस्टरान आज बीजेपी जाल्लो नवो भाजपा आतां बीजेपीन जॉयन जाला ते, तांकां वाटोवपाचो प्रयत्न करपाक खंय तरी दवरलेलो आनी शो मस्ट गो ऑन आनी तो प्लेन मस्ट गो ऑन. कित्याक भितर खूब पयशे इनवॉल्ड आसलेले कारणान जो रिइंट्रोड्यूस करपाचो प्रयत्न केल्लो त्या खातीर रिपोर्ट खंय तरी अंडर द कार्पेट घालपाचो प्रयत्न जाल्लो. बट आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशनाच्या ऑफिसांच्यान आमकां तो सारको रिपोर्ट थंय सेफली आसलो आनी त्या खातीर आमकां आज तो रिपोर्ट मेळ्ळा. आमी ताजेर स्टडी केल्या, ताजेर आनिकूय आमकां स्टडी करची पडटली. आनी म्हाका दिसता हातूंत जर रिपोर्ट वाचत जाल्यार तो इतलो सामको हें आसा, डेंजरस रिपोर्ट आसा. टेनंटेड एग्रीकल्चरल लँड 1,59,477 स्क्वेअर मीटर कन्वर्ट केलो. कितलो? 1,59,477 स्क्वेअर मीटर. नो डेव्हलपमेंटल एनडीझेड जो आसलो तो सुमार 55,000 स्क्वेअर मीटर. नॉन डेव्हलपमेंटल स्लोप म्हणून जे सुमार असले ते 96,582 स्क्वेअर मीटर, म्हणल्यार 96,582 स्क्वेअर मीटर. स्लोप बी आसले ते कन्वर्ट केले. हातून लो लाईंग पॅडी फील्ड्स वर कन्वर्टेड बाय मायकल लोबो. हे हांव सांगिना, हो टीसीपीचो एक्सपर्ट कमिटीचो रिपोर्ट सांगता जो टीसीपी मिनिस्टरान हावसान टेबल केल्लो. विश्वजीत राणेन जो टीसीपी मिनिस्टर आसा ताणें पयलीं म्हळ्यार हाचेर उत्तर दिवपाची गरज आसा की विश्वजीत राणेन सडनली कितें जालें, बुद्धी भ्रश्ट जाली, विसरलो, जबाबदारी विसरलो, कितें विसरलो, इतलो तेप कांयच एक्शन कित्याक जालें ना. म्हाका दिसता आमकां आज काँग्रेस पक्षाकूय गोंयकाराच्या वतीन आनी एका मनशाचे आभार मानपाची गरज आसा, ते म्हणल्यार क्लावड आल्वारीस. क्लावड आल्वारीसान म्हाका दिसता खुबशे गोंयचे एनवायरमेंट आनी गोंयचो बायोडायवर्सिटी प्रोटेक्ट जावची आनी गोंयचे हिता खातीर हाजे पयलीं खुबशे कार्य केलां. आनी आज हायकोर्टाच्यान वचून हे मॅटराचेर हो जो एंटायर ओडीपी आज होल्डार पडला आनी हें जें सत्य आज भायर सरलां हाज्या खातीर म्हाका दिसता आनी एकदां आमकां क्लावड आल्वारीसाचे आभार मानपाची गरज आसा. कमिटीच्या रिपोर्टांच्यान कळ्ळां म्हाका दिसता मायकल लोबोन आमदारकीचो इमिजिएट राजिनामो दिवपाची गरज आसा आनी ही आमी मागणी करता. दुसरी म्हणल्यार टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणे जो आसा, जो मायकल लोबोचे सगळे भायर काडटलो म्हणून आपूण सांगतालो, उडयो मारून मारून सांगतालो, ताणें आज रिजायन करपाची गरज आसा. कित्याक ही हॅज फेल्ड एज अ टीसीपी मिनिस्टर टू टेक एक्शन इन दीस मॅटर. म्हाका खबर आसा विश्वजीत राणेचो दबाव खूब जाणांचेर आसता आनी हो दबाव आमी खुबशे वेळार पळयला. पण म्हाका दिसता सगळ्यांची जबाबदारी गोंयचे हितान हो दबाव झुगारून सत्य कितें आसा ते लोकांच्या मुखार दवरपाची आनी म्हाका दिसता मिडियाची तितलीच जबाबदारी आसा. मिडिया आमच्या गोंयांत सदांच बरो प्रयत्न करता जे सत्य आसा ते लोकां मुखार हाडपाचें. आनी म्हाका दिसता हें बी जें प्रकरण आसा हें मिडिया सामकें मोठ्या प्रमाणांत लोकां मुखार हाडटले. पयलो म्हणल्यार मायकल लोबोन आपल्या आमदारकीचो इमिजिएट राजिनामो दिवपाची गरज आसा आनी मुख्यमंत्र्यान हाजेर स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा की इतले मुख्यमंत्री हुशार, ताका गोंया भायले राज्यांतले देशांतले विशय सगळे खबर आसता, जाल्यार हो विशय ताका कसो खबर ना. इतलो ते कितें जाल्लें मुख्यमंत्र्याक, ताकाय वांटो आसलो हे कन्वर्शनांनी काय म्हणून. ताणें उत्तर दिवपाची गोंयचे जनतेक आज खबर आसा. इलेक्शनाक 2 दीस उरल्या, व्हडली व्हडली गजाली ना खाऊंगा ना खाने दूंगा म्हणून पार्टीचे लोक
दिसता गोंयच्या जनतेक आज तुमकां उत्तर दिवचें पडटलें, कित्याक हायकोर्टाचे ऑर्डरींच्यान तुमी टोटली एक्सपोज जाल्या. आनी हावजान जो रिपोर्ट सबमीट जालो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाच्या एक्सपर्ट कमिटीन, तातूंतल्यानूय सत्याचें कितें आसा तें ब्लॅक एंड व्हायटान सरकारी डॉक्युमेंट क्लियर आसा. आमकां पार्टीन आज सांगलेल्या प्रमाणे आमी हातूंत ब्रीफ स्टडी केल्या आनी हांव हातूंत आनिकूय स्टडी करतलो. त्याच प्रमाणे आमच्या पक्षान ठरयला की हाजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. मायकल लोबोच्यो बाकीच्यो कसल्यो कसल्यो इलिगॅलिटीज आसा त्यो, आनी आमी त्यो करतले. हातूंत फ्रांसीस सिल्वेर जो आमदार आसलो पयलींचो, तो फेज 1 डिफेक्टर जो आसा, तोय बी हातूंत ताजोय बी ताजें नांव आसा फ्रांसीस सिल्वेराचें, कित्याक तो तेन्ना पीडीएचो चेअरमॅन आसलो. ताजे एंगल, ताजो रोल हातूंत कितें आसा ताजेर आमी फूल स्टडी करतले आनी नेसेसरी एजन्सीजा कडेन आमी हाची कंप्लेन करून ताजो पाठपुरावो करतले. इतले आमी तुमकां अश्युरन्स दिता. If he not resign, Michael Lobo, then See, we are demanding that he should resign. तांकां जर मॉरल्स जर आसा, मॉरल्स तांकां डेफिनेटली ना, हे तांच्यांनी आपले कार्यकाळान आनी कार्यपद्धतीने दाखोवन दिला. बट वी आर डिमांडिंग ऑन बिहाफ ऑफ पीपल ऑफ गोवा. This demand is not only on behalf of Congress party. We are making a strong demand on behalf of people of Goa that Michael Lobo on moral ground should resign, or BJP should sack him immediately from the party and initiate necessary action against him, which I am sure BJP will not do any action. किंवा वाटो खूप जाणां आसतलो. We are going to approach the agencies. We are going to do further thorough study in all his illegalities. कितें कितें बेकायदेशीर कामांचे आरोप विश्वजितान सुद्धा ताचेर केल्ले, सीआरझेड वाल्याचे भरपूर सगळे स्टडी करतले आनी जे कन्सर्न एजन्सीज आहा तांचे कडेन कंप्लेन करून हे गजालीचो पाठपुरावो करतले. एनी मोर क्वेश्चन्स? If the faction is amended, 10 to 15 BJP governments will collapse. Do you think Goa is one of them? See, I think whichever what I don't actually want to mix this issue with yesterday's issue, but I will answer in brief. Whatever Pawan Kiraiji said, if 10th schedule of the Indian Constitution is amended, several state governments will fall. I think Goa is a classic example of defections, and it definitely counts into the states where this particular amendment will apply. Thank you.